सत्तरी म्हालांत फाटल्या वर्सा सावन व्हडा प्रमाणांत रोजाच्या फुलांची लागवड केल्या. दिवाळी मेरेन सुमार 1 टन फुलांची विक्री जाल्या. गोंय सरकाराच्या कृशी खात्याच्या आत्मयेवजणे खाला सत्तरी तालुक्यांत 10 हेक्टर वाठारांत रोजाची लागवड केल्या. रोजाची फुलां गिरायकाचे आकर्षण जाल्यात. सध्या बाजारात 150 रुपया प्रति किलो विकतात. पूण अंदू व्हड पावसाक लागून दसऱ्या वेळार पीक उणें जालें, पूण आतां दिवाळे वेळार व्हडलें पीक मेळ्ळां अशी प्रतिक्रिया शेतकारांनी उक्तायल्या.